जेजू ख्रिस्त थी बाबा भैनी नो बाड़ूक जेजू छा भक्ति खानो जैत्या वो पारिनी आमी आयकला खेदाला ये या कशें ये या जेजू तुमका आसले बरी स्विकार करता वैमो जेजू आसा तशें तुमका स्विकार करता वैमो खंय दाखलो खंयचे वय म्हळें खंयच्या दाखल्यांत आमकां पळोवंक मेळटा पवित्र पुस्तकांत ह्या ओपारिणी थंयसर थोडे दाखले दिवयेत की आसा तशें ते मनीस येतात जेजू तांची पातकां बक्षिता आनी पाटीन धाडटा सांगा सामारियाची स्त्री प्रद्वारा धरलेली ती स्त्री वैमो कोणी तुका गुन्यांवकार करूं ना मो स्त्रीये हांव ही तुका गुन्यांवकार करच्या पयले वस आनी मुखार पातक करिनाका दुसरे दाखले मुगदालने की बायबल कोणाची वेचेक पुताची मागीर जाखियुसाखी तशेंच तो वयर सरता जेजू म्हणटा हांव ही तुका वळखता जाखीव तुजे खातीरय हांव मरता न्ही ह्या लोकां खातीर मात्र पूण तुजे खातीरय हांव मरता आनी देखून आसा तसो सकला देवन ये तुजे सांगात हांव जियोंक आशिता पूण आनी मुखार बरें कर तिसऱ्यान पेद्रू पळया पेद्रूय नेगारता वैमो पेद्रूय सूख आदारता पुनू जेजू म्हणटा कोण ना पेद्रू तुजे खातीरय हांव कुरसार मरता तुजे खातीरय हांव कस सोंसता न्ही केवल हेर लोकां खातीर देखून तुकाय बचावी आसा तितलेंच कित्या तो सोर पळया जेजूच्या बगलेक आसलो सगळें जिवीत त्या लेकार जियेलो जाल्यार जेजू म्हणटा तुवें एक वाक्य सांगलें आनी तुजें परिवर्तन जालें त्या देखून तुजे खातीरय हांव आतां मरोन आसा ह्या कुरसार आनी अशें म्हणटा आसतना बाबा आनी भयणी आमी तेंत चिंता आमी त्याच पातयेन हांगासर आयल्या आमी पाताका धरतांव आमचे लागीं उणें आसा आनी त्या देखून जेजू आमचो बक्षिता म्हळ्यार एका कारणा खातीर त्या जेजू मुखार आमी दिंबियेर पडटांव थंयसर आनी थंयसर जेजू लागीं मागतांव वय हांव पातकी जाल्यारय हांव तुजो मोग करता तूं म्हजो मोग करता हें म्हाका कळीत आसा देखून तुजे लागीं येवंक हांव धैर्य घेता म्हणटा आमी वयगी आनी हेंच चिंतून आमी कुमसराच्या सक्रामेंताक येता पूण कितें जाता बाबा आनी भयणी हरियेका कुमसरा तेंच पाताक जाल्यार हरियेका कुमसरा वेळार तेंच उणेपण जाल्यार आयच्या शुभ अर्थ आयच्या शुभ अर्थ मनांत आमकां आयकूंक मेळटा थंयसर आमकां त्या अवकाशाच्या जंडलांक अंत आसा म्हण दाखयतात विंडोज ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणटा आमी कितले म्हण हर एक पटी तेंत करचें जाल्यार त्या देखून जेजू म्हणटा आई थंय रावा जागृत रावा तो वेळ केदळा येता ते आमकां कोणाकच कळीत ना सगळें फोट म्हूण चिंतल्या रे बाबा आनी भयणी आमच्या जिवितांत एक मात्र सत तें कोणाच्यानी फोट म्हूण सांगूंक जायना कितें तें आमच्या जिवितांत येवच्या हंत हंताच्या गणितांनी एक मात्र सतच तें कितें आं कितें तें आमचें मोर्न तें कोणी फोट म्हूण सांगूंक जायना कित्याक आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा आमी एक दीस नाल्यार एक दीस मरूंकच आसा दाखल्याक 60 वर्सां मरतना तो म्हणटा 62 वर्सांचो कोणी फिर्ग जिंतान तरलो जाल्यार ओ आनी 2 वर्सां गी म्हाका म्हण चिंता चिंतलें ना गी 90 वर्सांचो एकली स्त्री आसा जाल्यार 92 वर्सांची सरतना ओ आनी 2 वर्सां गी म्हण हर एक पटी आमकां हें मरणाचें भंय आसता आनी हाचे वरवीं आमी त्या चिंतपार आसता आमी तयाराय करी जाय आनी सगळे आमचे कश्ट सगळे सॅक्रिफीस आमी त्या सोमिया सांगात एक जावच्या खातीर तयार करनासांव देखून हेब्रे घरांक बरयल्या पत्रान थंयसर द्याय 9:27 अशें सांगता मनशांक एकच पावटी मरूंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांकां जडती आसा नो सेकेंड चान्स एकच पावटी मरण मनशाक आनी त्या नंतर तांकां जडती आसा ऑल द चान्सीस आर हियर आतां जें कितें आसा हर एक पटी आमकां जावं पुरो आमचो नियाळ जावं पुरो आमी जिवितांत वाचता तें पवित्र पुस्तकाची वितरां हीं सगळीं आमकां ह्या घेता त्या सक्रामेंतांत आमकां
पुर्तुनी पुर्तुनी नोव्या वाटेन जियों को अवकाश कर दिता नांतर बाबा नी बहनी हुकुम सारा मी कितने सक्रमेंत घेता हूँ ताका सुमोलस छेना वहीमो हर एक पोटी तेंस करता हूँ सल्यार ही उतर सहित जागरण दिना सल्यार हमारे जड़ती विषा विसर पड़ता जैसे हमें उसार पथक जड़ोल बोक्सान्या अर्थ आसो ना खंडित जाऊ नो क्या कुमसाराक अर्थ आसो ना तो बाबा आ भईनी हम तैयार आई मुटासतना सामका सवाल करूं जाए आसाऊंगी तैयार आर वी रेडी हमें जीवित ऑर्डर पसतना तैयार आसाऊंगी क्या सोमिया मेलूं आता आज तैयार आसाऊंगी अशें म्हणतासतना दोनों सूत्रावीर नियाळ करया जागृत रावा आणि आयती रावा कीप अवेक एंड बी वॉचफुल राखून रावा राखून रावा म्हणतासतना नियाळ करतासतना म्हाका उगडास आयलो बाबा आणि बहिणी राखून रावचे कष्टांचे पहिले म्हाका उगडास आयले हांव 10वी जाऊन जॉईन झाल्या वेळार म्हापसा थंयसर गेल्ले आम्ही आणि पहिले पटी आवय बापायक सोन्न रावचे आमकां आशा आसता मम्मी डॅडी उलय जायी म्हणून तुमची भुरगीं परगा वयतना अशेंच घडटा आनी म्हयन्याक एक लॅटर बरोवंक पळया एक लॅटर इनलायन लॅटर दितात आमचे मास्टर या सुपिरियर लॅटर बरयचे पोस्ट करीचे पोस्टमॅनान घरा व्हरून पावयचे परतुनी मम्मीन या डॅडीन रिप्लाय करीचे ते पोस्टमॅनान आमकां हाडीचे कितले तेंपराकोंक आसता वय मू आतां तेंपराक कांय ना आतां लॅटर आनी बरयन हांव घडयेन एक वॉट्सॅपार धाडल्यार मॅसेज सिंगल टीक जाली डबल टीक जावन ब्लू जाल्यार पावले म्हूण ती सयत पावना जाल्यार आमकां टेंशन जाता तितलें फास्ट आमी आसा आनी एका वाटेन राखून रावचें म्हळ्यार बाबा आनी पयनी कॉल करता आसतना आतां मोबायल कॉल करता हांव पयलें टॅलिफोन आसलें वय मू भायर तावन कॉल येता आसतना राखून रावतालीं हांव केदाळा येता गा ही म्हणून या एका हफ्त्या उपरांत कॉल करचें जालें आनी एका शुक्राराक आमी राखून रावतली आं पयलें गल्फांत आसले आमच्या सुकुटुंबाच्या सांद्यांचे कॉल ये जायी जाल्यार वयगी न्हय आतां तसलो सन्निवेश ना पूण राखून रावचें जेजूचें जिवीत पळया जेजू आनी शिस्त त्या गेसमनी मळ्यान पळया थंयसर जेजू दिंबियर आसा तांकां सांगून येता राखून रावा म्हजी कश्टांच्यो कश्टांच्यो घडयो येवन आसात त्या देखून हांव थोडो वेळ मागणें करून येता राखून रावा राखून रावंक जालें गी तांकां फाटीं येता आसतना न्हिदोन आसात आनी देखून म्हणटा तितलो व्हडली तुमकां जागी रावंक जावना गी बाबा आनी भयणी राखून रावंक तयाराई गरजेची अशें म्हणटा आसतना चिंतया ड्रायवींग करनासतना ह्या बायक व्हरून आसा आमी जायत्या जाणांनी आमी पळयलां आमच्या दोळ्या मुखारच एक्सिडेंट जावचे तो मनीस सरसो एक चिंता त्या वेळार आमकां मोतीक येवंक जाय तो सरता आसतना ताचो जीव होगडायता आसतना आसुल्लो गी तयार सर्गींचे दारू वाट्यांतल्यान भितर सरूं सुमयांक काकूत कर म्हणून सुमेत ताच्यान वेळ ना आनी असल्या सन्निवेशार त्या जिविताच्या चिंतनान तो जियेत आसतना त्या घडये मरता आसतना तो आसलो गी तयार त्या सन्निवेशान आमकांच घालें जाल्यार ह्या वेळार हांगासर आमकां मरण आयलें जाल्यार आसावगी आमी तयार त्या देखून जेजू म्हणटा जागृत रावा आयती रावा वेळ घडी केदाळा येता कोणाकच कळीत ना हर एक पोटी एकलो मरता आसतना आमच्या मोतीक येता हांवय मरोंक आसा हांवय म्हजी जिनी बऱ्या वाटेन जियोंक आसा केदाळा सिमेस्त्री पावयता मसूर मागीर तेच वाटेन आमी चलता तेंच चिंतप तेंच आमचें बिजनेस बाबा आनी भयणी इन्क्लुडींग मी एक याजक जावन ह्या आमी सगळीं आमी हेंस करना सावन तर आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता आनी की वेळ आसा म्हूण चिंती नाकात अजुनूय वेळ येवंक ना म्हजें जिवीत जियेता मागीर पळया हें चिंती नाकात बगार मेठा मेठा न्ही आमी आमच्या जिविताची जडती करूंक जाय उगडापन ग्रंथ वाक्य अध्याय 16:15 अशें म्हणटा पळय 17 कर एक सोहरा बरी हांव येतलो जो कोण आपूण विंगो पडनाये आपली लज हेरांक दिसनाये म्हूण न्हेसून जागरण करता तो भागीस सई तर बाबा आनी भयणी कीप अवेक एंड बी वॉचफुल नियाळ करता आसतना एक ल्हानशी थोडी थोडी सावलां हांव विचारूंक आशेता तीं सावन आसात जर चिंतया आतां कितलीं जालीं वरां 10:30 वय मू सांजेर 6 आमचें मरण आमकां सगळ्यांक मरोंक कितल्या वरार
ரெடி ஆத்துக்கி பெசார் சொல்லுங்க சஞ்சீர் சோ வரார் அமக்கா மார்னு மண் சிந்தியா சக்கடாச்சே तर कितली वरां आसात लगभग सात वरां आसात आमकां आमच्या हातांत वैमो कितें करशात कळिता तुमकां स वरार आमी मरता फस्ट कांय ना न्हिदतात गे वचून कशेंय मरूं का आमी भावन भयण जोक्स म्हणून बगता हांसता हांव पूण थोडे पटी हांव चिंता आदल्या सप्ते कॅन्सर पेशंट सरली जस्ट 43-44 इयर्स त्या डॅथ बेडार दोन दिसां पयलीं हांव मेळोंक गेल्लो आनी तिका कळीत आसा बॉम्बे तिका येयल्लें डॉक्टर्सांनी सांगलें कांय करूंक जायना पाटी वरीचें तिका म्हूण तिका कळीत आसा ती एक दिसांनी या दोन दिसांनी मरता म्हूण तिचे आटे विटे समजून घेवंक प्रयत्न करया गी तसल्या सन्निवेशांत आमी आसल्ले हांव जाल्यार 44 लंब जिवंक आशा आसा आनी दोन दिसांनी सरता ह्या एक दीस कळीत ना सरता म्हूण कळीत आसा जिवितान कांय करूंक जातात ना पूण त्या वेळारय तिची चिंतना कसली ह्या चिंतनांत आमी पडूंक जाय सांजेर स वरार म्हजें मोर्न जाल्यार फस्ट हांव कितें करता ती बेड्डार आसा तिका चलोवंक जायना तिका कांय करूंक जायना पूण हांगासर आमकां सगळें करूंक जाता देवान अवकाश दिला सो या सात वरां दिल्यान कितें करया पयलें कितें करता आमी ना सिरियस चिंता पता सांगा आ माय सांग वय तूं बरी तयार करता सांग कितें कितें आवडल्यान सांगा कितें करची फस्ट वचून आमी कुमसाराक येता वयगी पातकां कितें आसा तीं सगळीं बॉक्सांनी मागता आनी कितेंय हेरांक बॉक्सू ना जाल्यार आदार मागता आनी कुमसारांतान बॉक्सांनी जोडता दुसऱ्यान आं घरा गेल्लें आमी कितें करता बाबा भयणी कडेन मम्मी डॅडी कडेन या कोणाय भुरग्यां कडेन आवय बापी कडेन कितें करता बॉक्सांनी मागता कित्या कित्या कारण कितें कारण व्हडल्यान सांगा तांकां दूख येयलां जाल्यार आमी बॉक्सांनी मागता तांच्या बऱ्याक गी आज बॉक्सांनी मागता आमी कोणाच्या बऱ्याक साहेबा तो हुजो म्हाका नाका त्या यमकणान म्हाका लोळोंक नाका म्हाका सर्ग जाय ही चिंतना बाबा आनी भयणी आजच तुमी चिंतल्यार कितें मोरच्या घडयेचींच्या बदलाक मरताना तुका कळीत आसा तुका यमकोंडा वचूंक नाका त्या देखून हांव बॉक्सांनी मागतां कित्याक हांवें सर्गा वचूंक जाय म्हूण चिंतून बॉक्सांनी मेळनासतना ह्या रागार आसलो भाऊ आजुनी त्या उज्यान कसटून आसा कोण ना ती तुजी भयण तो तुजो आवय बापूय त्या तसल्याच उज्यान ती कसटून आसा तोंड पळोवंक जाय पळोवंक जातात ना हांसून खेळून आसली भयण ह्या भाव आज हांसून खेळोंक जातात ना चिमटो काडटाल्या घरांतय हांगा धांवताल्या इतले उडकाणां मारतल्या तो तुजो भाव ती तुजी भयण त्याच परिस्थितींत आसा तर मरूंक कित्या राखाचे तें सांगता जेजू जागृत रावा सत्राय घेया लास्ट मोमेंटार न्हय जर तर मरता म्हूण कळी जाताना तुमकां बोगसूंक जाय म्हूण भोगता जाल्यार आज कित्या बोगना सगळें बरें आसा कांय गरज ना हांकार सोडिना आमचो हांवें केल्लें सारकें ताणें केल्लें सूख तिसऱ्यान बाबा आनी भयणी जर कोणायचें रीण आसा जाल्यार आमी फारीक करता रीण घेवनूच थोडे सुसायड करतात जाल्यार आमी म्हणटा रीण क्रिस्ती प्रजा जावन म्हणटा रीण दवरचें बरें न्ही रीण घेवचें बरें न्ही त्या देखून जाता तितल्या रितीन आमी रीण फारीक करूंक पळयता ना तर सांगता आरे बाबा म्हाका सात वरां आसची मरूंक जातातलें सेटल करया म्हणटा बोगशी म्हणटा वय की न्ही कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत ताचे संगता एक जावचें आनी उपरांत जर कितेंय बरें करूंक जाता जाल्यार उपकार करूंक जाता जाल्यार भुरग्याचें शिकपाक उमेद दिवंक जाता जाल्यार वाटेर असले आदार दिवंक जाता जाल्यार वेगळीवेगळी सगळें करूंक प्रयत्न करता कोण ना कित्याक हे सगळे बोनस पॉयंट जावन आमकां सर्गी वचूंक आदार जातात जाल्यार कित्याक शेवट सर्गी राजांत एक जावचो बाबा आनी भयणी उपरांत आमी कितें करतलो हे सगळें जाल्या उपरांत गित्त बसून मागणें करता आसलें जेवणी नाका कांय नाका तेरस म्हूण स्वांबरी म्हणजे विविध मागणी करची वय की न्ही कित्या
म्हाका एक सर्गी रासांक वचूंक जाय, म्हाका एक बरो मनीस जावन जियोंक जाय, म्हाका एक बरी स्त्री जावन जियोंक जाय, अकरेक हें गरजेचें बाबा आनी भयणी, आस्त आसा. जोक्स करतात ना उडास दवरा, आस्त आसा. आनी तुमी कश्ट कारण घडिल्लें आसा, बँक बॅलंस आसा, घर आसा, या कारां आसात, थंय हांगा फ्लॅटांक आनी गेल्लीं आसात, कितें करशात? म्हाका दितात गे, कितें करशात? कितें करता आमी मरच्या पयलें? कितें तें कितें म्हणटात ताका? वील करता हांव वयगी न्हय, हांवें कश्ट काडले म्हज्या भुरग्यांनी बरें आसत जाय, म्हज्या बायलेन बरें आसत जाय, घोवान बरें आसत जाय, त्या देखून हांव वील बरोवन दवरतां, कित्याक म्हज्या कश्टाचें फळ तांणी बऱ्यान भोगी जाय म्हणून. पूण बाबा आनी भयणी विपारी आसा कितें जाता, हें सगळें बरें, तुमी कश्ट आतात सारकें सगळें बरें, गरजेचो पॉयंट आतां येता. तें वील्ल केलां तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या हेरां खातीर, तांच्या फुडाराच्या बऱ्या जिनये खातीर. बाबा आनी भयणी, तुमच्या फुडाराच्या जिनयेचें वील्ल केलां गी तुमी, तांच्या बरेपणा खातीर, तांणी बरें जिवीत जिये जाय म्हणून वील्ल करून कश्ट काडून तांकां सगळें पुंजावन दवरलां. व्हेरी गूड. तुमचें जिवीत फाल्यां सरगार आसा जाय जाल्यार तुमचें वील्ल कसलें जायचें तें समजून घेवंक जाय बाबा आनी भयणी. कित्याक म्हळ्यार तुमी चिंतात तुमची आस्त भुरग्यांक दवरलेंस या कुटुंबाच्याक दवरलेंस ती बरी आसतात, ना तर कोणाक होगडावंक नाका ती आस्त, गोवमेंटाक दिवं नाका, आनी कोणाक दिवं नाका, नांव नासतना आसची नाका ती आस्त. तर उगडास दवरा बाबा आनी भयणी देवाक, आमच्या जेसूक, तूं आनी हांव आस्त. ह्या म्हज्या आस्ती वयर त्या देवान कितलें इनवेस्ट केलां कोणा, तुमच्या हर एकल्यांच्या जिवीताच्या आस्त म्हळ्यार जिवीतच एक आस्त म्हण धरल्यार कितलें इनवेस्ट केलां कोणा त्या देवान. तर ती आस्त सर्गीयान आसतना यम कोणाक येता, देव तुमकां होगडायता जाल्यार कितलें टेन्शन देवाक जावं नजो. ह्या खातीर म्हणटा जागृत रावा, सत राही घेया, कित्याक खंयचो वेळ केदाळा येता म्हूण कोणाक सकळीत ना. बाबा आनी भयणी, अकरेक संपोवच्या पयलें आमी मोरूंक आसा म्हणून थोडे पटी जियेता, मोरूंक आसा खालें जावं दी, मोरूंक आसा न्हय म्हूण, ताच्या बदलाक मरता मुसर बऱ्यान जियेल्यार कितें, मोरूंक आसा म्हूण कळीत आसा. पूण त्या घडये मुसर कितें म्हाका क्रिस्ती बाबार्थ सांगता, कितें म्हाका आमच्या समाजीक मौल्यां सांगतात, तें सगळें बऱ्या भशेन जियेवन जेजूच्या उतरांनी आमच्या मेटांक काडून अकरेच्या घड्या मुसर हांव एग्जम्पलरी जावन जियेता म्हूण आमी आजच भास दिलें जाल्यार खंडीत बऱ्याक पावना गाय, खंडीत बरें जातलें. त्या देखून उगडास दवरा, जशें आमची आस्त आमच्या भुरग्यांक मोलादीक, तुमी हर एकली जेजूक मोलादीक. कशें तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर वील करतात गी, तशेंच तुमच्या जिविताची वील कोणें करूंक जाय, तुमीच करूंक जाय, ना तर ससनाचें सुख आमकां कोणाकच मेळचें ना. आमेन.